you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. His God who made heaven and earth wants to live inside of you. He wants to change your life for your good. When you connect to God, the supernatural becomes natural. The favor of God. When everybody thinks it's finished for you, God has just begun for you. When everybody thinks you're going down, you begin to rise up. It's the favor of God. That's what God will do for you. All you need to do is keep your eyes fixed on God. Shall we go to the Bible? Mark chapter 14. Let's read from verse. जेजून बेतानिया सीमांकोडच्यान घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना एके बायलेक उंच मोलाचे ओसोल जोतामाच्या प्रमाणीत तेल एका चंद्रकांती आयदनांत घेवन आयली आनी आयदन फोडून तिणें तें तेल ताच्या माथ्यार ओतलें. तुय आसलोल्या कांय जाणांनी आपणाक मदें तिडून म्हणलें, कित्याक म्हूण ह्या तेलाचो इबाड तर असलें तेल 300 वयर दिनारी विकून आनी दुडू गरिबांक दिवंक जातालें आनी तिका ते बेश्टायताले. पूण जेजून म्हणलें, सोडात तिका तुमी कित्याक त्रास दितात. तिणें म्हजे सोरी एक बरी कोन्नी केली. गरीब लोक तुमचे मदें सदांकाल आसात आनी तुमकां जाय तेन्ना तुमच्यान तांकां बरें करूंक जाता, पूण हांव सदांच तुमच्या सांगाता आसचो ना. तिचे कडेन घडटालें तें तिणें केलें. आदीं फुडें म्हजें कूड तिणें निकिपिनेक मागली. खरेंच तुमकां सांगता, आख्ख्या संवसारांत ह्या शुभ वर्तमान परगट जायत तितलेय सुवातेर जें हिणें केलां तितलें तिच्या उगडासाक परगट जातलें. Okay, today's message is titled, God will defend you. God will defend you. देव तुजी झुजतलो. देव तुज्या आदान तुका झुजतलो. God will defend you. If you look at verse 5 and 6, पांचवे वोडीन आणि सोवे वोडीन दोन गोष्टी जातात. There are two incidences or two things that happen in verse 5 and verse 6. Verse 5 we'll see, read verse 5. तर असलें तेल 300 वयर दिनारी विकूंक आनी दुडू गरिबांक दिवंक जातालें. And they criticized her sharply. They criticized her. They scolded her. लोक हे वस्तुरेक तापोंक लागले, हे वस्तुरेक शीण करूंक लागले, हे वस्तुरेक सोकला उडोवंक लागले. कित्याक तेणें कितें वायट केलेलें? कांय वायट करूंक ना. तेणें आपले दुडूनसान आपले पयशे चेर घेतलो तितूनसान आनी जेजूच्या पांयांचेर ओतयले. आपले स्वताचें तेणें कांय वायट करूंक ना, कोणाक चोरूंक ना. पूण तरी आख्खो लोक ताजेर विरुद्ध गेलो. आख्खो लोक ताका शीण करूंक लागले, ताका तापोवंक लागले, ताका सोकला उडोवंक लागले. The whole group of people started scolding her, pulling her down and making her feel low. And verse 6, something else happens. Read. पूण जेजून म्हणलें, सोडात तिका तुमी कित्याक त्रास दितात. तिणें म्हजे सोरी एक बरी कोन्नी केली. And Jesus said, let her alone. That makes more sense. You can say, let her alone. You can also say, let her alone. And I believe Jesus must have said that way.
वेन यू गो आउट टू डिफेंड समबडी कोणा कडेन कोण तुका कोण आमच्या मनशाक सोकला उडयता तूं वचोन म्हणचो ना आरे सोड रे तेका सोड रे ए म्हाज्या मनशाक हात लायता दोळ्यान सान पासून उलोवपाक लागतले आमी सामकें न्ही आं दोळे उलोवपाक लागतले हात उलोवपाक लागतले ताडो उलोवपाक लागतलो छाती उलोवपाक लागतली सगळें उलोवपाक लागता कित्याक आमच्या मनशाक कितें म्हणटा म्हण एन हियर आख्खो लोक ह्या वस्तुरेक सोकला उडयता पूण जेजू कितें म्हणटा ह्या तेका सोड तेका कांयच म्हणनाका लेट हर अलोन यू सी गॉड डिफेंडेड दीस पर्सन देवान ह्या वस्तुरेक राखलो जेजून ह्या वस्तुरेक राखलो ही सेज लेट हर अलोन वाय डू यू ट्रबल हर कित्याक तूं ताका सोतायता एंड देन ही गोज ऑन टू से ताणें वायट वस्त करूंक ना ताणें बरें केलां वयलें टुडे आय वॉन्ट टू टेल यू इफ यू आर गोईंग थ्रू स्ट्रगल्स तूं जोरी तर कसले झुजांसान पासार जाता आनी तुवें कितें वायट करूंक ना तुवें कांयच कोणाक कांयच चोरूंक ना नागोंक ना आनी तेरी लोक तुका सोतायता आनी कश्ट दिता देव तुज्या आदांसान झुजतलो देव तुजी झूज झुजतलो जेजू तुज्या आदांसान ह्या झुजान भितर सोदतलो ही विल फायट युअर बॅटल बट वी नीड टू अंडरस्टँड वाय जीजस स्टूड फॉर हर आमी सोजमूंक जाय कित्याक म्हूण जेजू ह्या वस्तुरेक आद्यांसान झुजोंक लागलो कित्याक म्हूण ह्या वस्तुरेक तो सपोर्ट करूंक लागलो वाय एंड वेन वी अंडरस्टँड दॅट प्रिंसिपल वी विल सी इन आवर लायव्स जीजस विल फायट आवर बॅटल्स जेन्ना आमी हे नेम सोजमतलेत न्ही आमी पळयतलेत आमचे जिवितान जेजू आमचे विरुद्ध न्हय पूण आमचे सांगाता झुजता वेन वी गो इन टू when we go into the previous verse 3 and 4 read there जेजू बेतानियान सिमांव कोडकाराच्या घरान जेवणाक बसलो आसतना एक बायल उंच मोलाचें ओसोल जोता मानशेचें पोरमोडीत तेल एका चंद्रकांती आयदनांत घेवन आयली आनी आयदन फोडून तिणें तें तेल ताच्या माथ्यार ओतलें तुंय आसलोल्या या तो तेणें तेल घेतलें चेर घेतलो आनी जेजूचेर ओतयलें आनी तो चेर जो आसलो इफ यू रीड द प्रायस 300 दिनार म्हणटा 300 दिनार म्हणल्यार एक वर्साचो पागार आतांच्या वेळार कमी ते कमी पागार धरून करून एक वर्साचो पागार सुमार अदमास 3 लाख जाता 3 लाख रुपयाचे चेर कॅन यू इमॅजिन दॅट 300,000 rupees poured at the feet of Jesus. This woman did something beautiful for Jesus to say, come on, she's done something good. You cannot say anything against her. ताणे म्हाका कितें बरें केलां ताजेर विरुद्ध तूं वचनाका कितें तरी ह्या वस्तुरेन केलेलें त्या कारणाक लागून जेजू ताचे सांगाता वा ताका डिफेंड करूंक लागलो जो कोण ताजेर विरुद्ध उलोवपाक लागलो तांकां भासाभास करूंक लागलो एंड वी नीड टू अंडरस्टँड द सेम थिंग द फर्स्ट थिंग इज वेन वी लूक एट दीस वुमन शी डीड नॉट काउंट द कॉस्ट टू वर्शीप जीजस तेणें कितलें फारीकपण दिवचें पडटा तें पडोवंक ना जेजूक नमस्कार करपाक वन ऑफ द एरियाज वेर इट पिंचीज अस मोस्ट इज द एरिया ऑफ गिवींग दॅट्स द everybody it pinches everyone whether we like it or not so oglenk baren disna giving a utor भायर सत्तान कित्याक चड करून मनशाचे काडीस पयशांचेरूच आसा पूण हे वस्तुरेन तेका कितलें फारीकपण दिवचें पडटा या कितलें फारीक करून ते चेर घेवंक पडटा तेणें पडोवंक ना तें आपल्या काळजांतल्यान एका वर्साचो पागार दिवप सोंपें न्हय काळजांतल्यान सगळें जेजूच्या पांयाचेर ओतयलें तेणें शी डीड नॉट मायंड द कॉस्ट टू वर्शीप जीसस अनदर थिंग इज शी डीड नॉट केअर ऑफ पीपल अराउंड हर तेजे सोर भोंवती लोक आसलो सोर भोंवती लोक आसतना पासून ताका पर्वा नासली ताका जेजू दिसती पडलो जेजूच्या हाजीरपणान भितर सोल्लें सोमतें नमस्कार करूंक मुखार पावले ते आमकां कितें जाता लोक हाल्ल्यार आमी मातशी फाटीं सरतात न्ही कितेंय करूंक फाटीं सरतात भितात यू नो
पडल्यार आवयस नाका पडपाचें बा नाका आं किंवचें ना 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 कंट्रोलान रावंक जाय हिंगासर कंट्रोल म्हणटा आमी कंट्रोल ना शी तेंकां पळय ती पडटा ही हालता ती दोलता म्हाका तशें जावंक उपाना पूण आमी नोकोत आमी आमकांच उणेपण कोत्ता म्हण आमी दुसऱ्यांची पर्वा कोत्ताना आमी आमकांच उणेपणान भितर हाडटा दिस वुमन शी डीड नॉट केअर फॉर सोसायटी समाज कितें म्हणटलो लोक कितें म्हणटलो तें तेणें पळोवंक ना तें जेजूच्या हाजीरपणान भितर सरलें जेजूक नमस्कार करूंक लागलें जेजूचे काडीस ताणें ओडून घेतले शी वन द हार्ट ऑफ जीसस And when you look into scripture, you will find when you open to Psalms 91 verse 1. जो मनीस बोव वर्त्या देवाक शेरोणा येता आनी सोर पदवेदाराच्या सावळ्या बिराड घेता तो सोर्वेस्पोराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजो किल्लो म्हजो देव So he says, he who dwells in the shelter of the Most High, जो कोण देवाचे सावडेन बिराड कोत्ता देवाच्या सावडेन बिराड कोत्ता जो कोण देवा भितर बिराड कोत्ता जो कोण देवाक चिटकून रावता ही हू ड्वेल्स इन द शेल्टर ऑफ द मोस्ट हाय हू ड्वेल्स इन द सिक्रेट प्लेस ऑफ द मोस्ट हाय सिक्रेट प्लेस म्हणल्यार जुद्यो लोकांच्या तेंपार तो गुपीत जागो जावन आसलो तो पवीत जागो त्या पवीत जाग्यार देवाचें हाजीरपण देंवतालें आनी स्तोत्रकार 91 तो कितें म्हणटा जो कोण त्या जाग्यार बिराड कोत्ता जो कोण त्या गुपीत जाग्यार रावपाक मुखार सोदता मागीर तो पळय कितें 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 वस्तू जाता तेका यू विल गेट शॉक्ड विथ वॉट गॉड वील डू फॉर यू फॉर द वन हू इज अ वर्शिपर द वन हू ड्वेल्स इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड जो कोण देवाचे भितर बुलतात जो कोण देवाच्या हाजीरपणान सामकें बुडोन रावतात तांकां देव तांची झुजपाक लागता God begins to fight such people's battles. Those who are all for him, not little for him, all for him. The Bible speaks about David as a man after the heart of God. The Bible says he's a man after God's heart. Come on, when you look at David's life, you will also find failure, right? He failed. पूण देव ताची फेलियर पळयना देव कितें म्हणटा तो म्हाज्या काळजा फाटल्यान धांवपी आनी तो देवाच्या काळजा फाटल्यान धांवपी म्हूण देव ताका राखतालो गोलायाताक कोणें उडयलो दाविदान उडयलो ना देवान दाविदा उदेशी काम केलें कम ऑन अ ह्यूज जायंट विथ वन स्टोन फॉलिंग वन स्टोन ओनली अ मिरेकल कुड डू दॅट ओनली गॉड कुड डू दॅट And that's what we see, those who are worshippers, जो कोण नमस्कार करपी लोक आसा देव तांची झुजपाक मुखार सरता. You see, all these people were in the presence of Jesus. Simon the leper or Simon the Pharisee, there were other guests, दुसरे गेस्ट आसले ते सगळे जेजूचेच हाजीरपणान आसले जेजू आसलो त्या जाग्यार ही ओस्तोरी आसली त्या जाग्यार सगळे सांगाता जेजूचे हाजीरपण आसले पूण सगळे सांगाता जेजून ही उतरां केन्नाच म्हणोंक ना सगल्यांक ही उतरां फावो जावंक ना ह्या वस्तोरेक फावो जालें कित्याक ह्या वस्तोरेन काळजांतल्यान जेजूक नमस्कार केलो जेजूक मान दिलो जेजूक रेस्पेद दिलो जेजूक आपले काळीज ओतयलें शी गेव हर बेस्ट टू जीसस वी वॉन्ट गॉड टू फायट आवर बॅटल्स वी नीड टू लर्न टू फर्स्ट गिव गॉड आवर फर्स्ट आवर बेस्ट आमकां जाय न्हू देवान आमची झुजपाक पयलें म्हणल्यार आमी देवाक आमचे बऱ्यांतले बरें उत्तमांतले उत्तम वस्त आमी देवाक भेटोवपाक मुखार सरोंक जाय आमचे खाडीज देवाक भेटोवपाक मुखार सरोंक जाय आमचे जिवीत देवाक मुखार भेटोवपाक सरोंक जाय वी वॉन्ट गॉड टू फायट फॉर अस बट आर वी विलिंग टू लेट God be our best? Are we willing to give our best to God? Are we willing to sit at His feet? Are we willing to worship Him? स्तोत्रकार 91 म्हणटा he who dwells in the shelter of the Most High. He who dwells in the shelter of the Most High. We see in Luke chapter 7 verse 44, we see what. Okay, we'll just skip that portion. We'll skip. Let's go straight to Psalm 91 verses 3 onwards. Let's read there.
तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. Okay, let's say that again. The first part. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्याच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तो तुका निवारतलो. जो कोण तुका वायट करूंक सोदता तो तुका निवारतलो, तो तुका सुटका दितलो. That means somebody wants to trouble you, somebody wants to trap you, someone wants to hunt you, someone wants to destroy you, someone wants to rob your property, someone wants to take what is yours. तुजे वस्त आनी कोण हांवंक सोदता जाल्यार तो कितें म्हणटा, तो झुजतलो म्हण तुका. The beauty of following Jesus today is you don't need anybody else, you just need Jesus to fight your battles. आनी कोणूच ना जाल्यार पासून उपात्ता, पूण जेजू सांगाता आसल्यार पुरो म्हाका, पुरो. ब्रदर तूं ना जाल्यार पासून उपात्ता, पूण जेजू आहल्यार उपात्ता, पुरो म्हाका. तुजे कुशीक हा तेका पासून सांग, तूं ना जाल्यार पासून उपात्ता, पूण जेजू म्हाजे सायडीक हा जाल्यार पुरो म्हाका. इट्स अ फॅक्ट. Because in our deepest moment of pain, sometimes people are not there for us. जायते पावटी आमी इतले कश्टांसान पासार जाता पूण कोणूच आमकां सोजमोवपाक ना, आनी त्या वेळार फकत जेजूनूच आमकां सोजमोवंक जाता. पूण जेजू आमची झूज केन्ना झुजतलो, जेन्ना आमी ताका नमस्कार करती. when we are worshippers, when we are God seekers, when we are people who worship him. Today I want to challenge you. You want God to defend you, you need to first worship God. आमी देवाक आमचे काळजांतल्यान ताका वयर उबारपाक मुखार सरोंक जाय. बऱ्यांतले बरें, उत्तमांतल्यान उत्तम वस्त आमी देवाक भेटोवपाक मुखार सरोंक जाय. वी नीड टू लर्न टू गिव गॉड आवर बेस्ट, नॉट सेकंड बेस्ट, not second best, but the best. In verse, let's read Psalm 91 verse 3 onwards. Let's read further. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारीकाराच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ओके, तो तुका लिपयतलो म्हणल्यार तुका कोण कितें वायट करूंक सोदता, तुका एक लिपपाचो जागो आसा. You have a place to hide. Isn't that amazing? Sometimes you want to hide somewhere, no? इतले त्रास येता, सोसूंक जायना, हुंय म्हूण लिपपाचें, घरांत कांय लिपूंक जायना. आतांचे वेळार if you've got the latest phones, you have also location. People come to know where you are also if you do location sharing. You can, sometimes you may not answer calls, but people will come, wait outside your house and call, and they will say, ring जाता, तो भितर हा पूण भायर सरना पळय. लिपपाक जायना संवसारान. धांवन लोक पिशी जातात संवसारांत. धांवन लोक मरोन वयतात. एकटो आहलो पुलिसाची भिरांतीन धांवतालो. ओके, थोडे म्हयन्यांनी पुलिसान ताका धरलो आनी प्रेजावन मेलो, धांवन करून थोकोन. But we have a place to hide. We can just rest, hide in the presence of God. कित्याक थंयसर आमकां आसरो मेळटा. You know, it's like the presence of God is just like oxygen. It just brings life. जिवीत हाडटा आमकां, उमेद हाडटा परत आमकां, दिशा दाखयता परत आमकां. So he says, तुका म्हाजे भितर लिपोंक जाय न्हू, म्हाका पयलो तूं नमस्कार करपी मनीस आसूंक जाय. You want to hide under the shadow of his wings? Be a God seeker. Be a God worshipper. You know, delight in God. You know, when you delight, I was explaining this many years back, जेन्ना आमी खंयची वस्तूचो सामको चड मोग करता न्ही, कितें वस्त आमकां सामकें चड आवडटा, कितें करता आमी? Suppose you like some let's say ice cream. Okay, let's say you like ice cream. Say you like coconut or custard apple or what is that, purple and pink, cotton candy. Yeah? If you like that ice cream flavor, what you will do? When you're alone, लोक खुशी खा तेन्ना we cannot make those expressions. Suppose you like Cadbury. Have you seen that Cadbury ad? Have you ever seen it? Yeah? तोंडान घालता. Have you seen it? That's called delighting in something. That's a nice definition of delighting.
तशेंच पवित्र पुस्तक म्हणटा डिलायट इन गॉड. म्हणल्यार जे भाशेन तूं आयस्क्रिमाचो रूच काडटा, चॉकलेट खावपाचें, त्याच भाशेन वी नीड टू जस्ट enjoy God. Just enjoy the presence of God. And जो कोण देवाचे भितर ताका उमेद मेळटा, जे देवाचे भितर ती बुलतात, they are excited, they just delight, they just enjoy the presence of God. देव ताका कितें म्हणटा जाणा, हांव तुका म्हाजे भितर लिपयतलो. I will hide you. I will cover you. Today I want to tell you, God wants to fight your battles, but He'll only fight you for you if you are willing to worship Him, be a seeker of Him. Let's read further in that scripture. ताच्याच पाकांकाल तुका आसरो मेळटलो. रातचे दास्तेचो वो दिसाचो सोडलोल्या भाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. कसलोच भंय आसचो ना. म्हणल्यार कितेंय येवं, कसलें वारें मारूं, कसलें बाण तुजेर विरुद्ध आसूं, नो मॅटर वॉट कम्स, तुका कसलोच भंय आसचो ना. And that's why when you are a worshipper of God, when the enemy is planning against you, you can say, bring it man, bring it. How much? आवय, तूं नको, तूं कोणा कडेन झुजता तो, हाड यो, मार, उडय. निमाणें कितें जातलें? आमचीच जोयत जातली. कित्याक? देव आमचे तांय झुजता. ही इज फायटींग माय बॅटल. टुडे आय एम स्पीकिंग टू समबडी इन दीस प्लेस. मे बी यू आर फायटींग सम बॅटल समवेर. जायत घोडे कोण ना कोण तुका सोकला उडोवंक सोदता, कोण ना कोण तुका त्रास दिवंक सोदता, पूण देव आयज तुका उगडास करूंक सोदता की तो तुजी झूज झुजता म्हूण. दॅट ही इज फायटींग युअर बॅटल एंड यू डोंट हॅव टू वरी अबाउट इट. जस्ट कीप वर्शिपिंग हिम. लेट्स रीड फर्दर. काळोखान फिरतोल्या पिडयेक वो दोनपारचो नाश करतल्या ओरिश्टांक तूं भियोवचो न्हय. तुज्या कुशीक 1000 जाणां मरून पडूं, तुज्या उजव्याक 10,000 शेवटून वचूं, तुजे सोरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. Ha, isn't that amazing? Thousands may fall at your side, 10,000s on the other side, but it will not come near you. Now this will not happen to everybody. Only for those who are worshippers. जो कोण ताका नमस्कार करपी, जो कोण ताका ताचे मोगान लासपी, जो कोण आपले उत्तमांतली उत्तम वस्त ताका भेटोवपी. Those who just give everything there to God. Today my question to us is, we want God to fight for us. How many of us want God to fight for us? And we want, right? We want. We want God to go and say, hey, तू माझ्या भुरग्याक स्वतायता? आं? माझ्या भुरग्याक स्वतायता? तुका दाखव? We want God to say that, right? Yeah? पूण देव बेश्टोच म्हणटा, हें म्हणचो ना. पयलो तें करूंक जाय जाल्यार पयलें म्हणल्यार आमी ताजी भुरगीं जावंक जाय. बेश्टीच भुरगीं जायना. तेजी भुरगीं जावपाक आमी ताचें स्वत मानून ताका नमस्कार. All those who are led by the Spirit of God are children of God. जो कोणाक पवित्र आत्मा चलयता तींच देवाची भुरगीं जावन आसा. सो वी नीड टू बी वर्शिपर्स. आमी देवाक नमस्कार करपी मनीस जावंक जाय. एंड दॅट्स वेन वी वील बिगीन टू सी हाव गॉड वील फायट आवर बॅटल्स. ही वील फायट युअर बॅटल्स. रीड फर्दर ऑफ दॅट स्क्रिप्चर. ताचेच विस्वाशीपण तुका राखतलें आनी सांबाळटलें. तूं दोळे मात उगडशी जाल्यार नोश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता ती तुका दिसतली. सर्वेस्पोर म्हजें शरण अशें तूं म्हणटाय आनी भोव वर्त्या देवाक तुवें तुजो आसरो केलाय. तो तुजेर कसलेंच वायट येवचें ना. तुज्या तंबू सोर्शें पिडा पावचीच ना. खंयच्यानूय तूं वेशी तुका राखूंक ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. दुतांक ताणें हुकूम घातला. कित्याक? तुका राखूंक. मिनिस्टरांक पळयलां न्हू, कोण आसा तेंचे सायडीक? दे हॅव गार्ड्स, रायट? डू यू नो, वी ऑल, इफ यू आर अ वर्शिपर ऑफ गॉड, यू हॅव गॉट अ गार्ड अराउंड यू. तुका राखपाक स्पेशल देवान आंज धाडलेले आसा. वाव. आनी आमकां दिसता कोण ना म्हण न्हू, कोण ना, हांव एकटो आहा झुजपाक. But I want you to constantly remind yourself,
God fights the battles of those who are God seekers. I am a God seeker, He will fight my battle. हांव देवाक सोदपी जाल्यार देव म्हाजी झूज झुजतलो. That's as simple as it can be. हांव देवाक सोदपी जाल्यार देव म्हाजी झूज झुजतलो. So I don't have to worry about anybody. I don't have to worry about my children. I don't have to worry about my job. I don't have to worry about my marriage. I don't have to worry about my house. I just need to first be a worshipper. In Matthew 6:33 he says, seek first the kingdom and His righteousness and everything shall be. So, in John 15 he says, I am the vine, you are the branches. If you abide in me, my word abides in you. Ask what you wish. Today I want to ask us, are we people who are God seekers, connected to God? आमी देवाक जुडोन रावपी मनीस काय? उजव्याक दाव्याक पळोवपाचें बंद करपाचें. देवाक सोदूंक, देवाच्या पांयांत रावपाचें आमी कॉमेस करपाचें. ही वस्तोरी देवा जेजूच्या पांयां सोडशी बसलेली. ही वस्तोरी लोकांक पडोवन आसतना जेजूक नमस्कार करपी आसली. ही वस्तोरी आपले बऱ्यांतले बरें वस्त जेजूक भेटयलें, त्या कारणाक लागून जेजू ताच्या आदांसान उलोवपाक लागलो. That's why Jesus could raise up his voice and say, let her alone. You let her alone. Today I want to tell you, if you are a God worshipper, if you are a God seeker, God is telling you today, I'm going to fight your case. I'm going to speak to your opposition. I'm going to speak to your opponents. Let him or her alone. God's going to do it for you. पूण तुज्या हातान आसा तें. ताका नमस्कार करपाक तुज्या हातांत आसा. Today what is the choice that we have? We all have a choice. ह्या वस्तोरेन भितर घरांत भितर सरचे पयलीं ताका चॉयस आसलो, वसो या ना. लोक आसतलो सामकें. तो चेर घेवचे पयलीं ह्या वस्तोरेक निश्चय चॉयस आसलो, घेवं या ना. Sometimes when you go shopping, your budget is 3,000 and you find that the top is 4,000 or 3,999. 3,999. Only 999 more than what you planned. But you loved it so much. What you will do? घेवं ना घेवं. कितले हा? घेवं ना घेवं. ह्या वस्तुरीन पासून हे चेर घेता तेन्ना म्हणूंक जातालें 1 वर्साचो पगार. घेवंक ना घेवंक. Choice. We always have a choice. Worshipping God is your choice. But हांव तुमकां सांगूंक सोदता, आमी जोरी तर ताका नमस्कार करीत जाल्यार, ताका सोदपी मनीस जाल्यार, ताचे भितर आमी बुडोन रावपी जाल्यार, तो आमची झूज झुजतलो. He will fight your battle. You don't have to fight it. रातचें जेम पिड्यार करपाची गरज ना. देवाक सांगपाचें, देव तूं म्हाजी झूज झुजतलो म्हण हांव जाणा. हांव आयज न्हिदोंक वयता, फाल्यां उठ्ठा म्हणल्यार तूं कितें तरी करतलो म्हण हांव जाणा. ती खात्रेन आमी देवाचे पांय सोडशी वचोंक जाय. ही वस्तुरी जेजूचे पांय सोडशी बसोन करून ताका नमस्कार करूंक लागली. आमी तसलीं मनशां काय? आमी तसलीं मनशां जातलीं जाल्यार देव आमच्या जिवितांत काम करतलोच. तो तुज्या आदांसान झूज झुजतलोच आनी कोणाकूच तुजेर विरोध वचोंक दिवचो ना. जोयत तुजीच आसतली. कित्याक? आमी देवाक नमस्कार करपी म्हण. पवित्र पुस्तक म्हणटा, 1000 तुजे एका वाटेन पडत, 10,000 दुसऱ्या वाटेन पडत, पूण तुका कांयच जावचें ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा, सगळे जो कोण तुजेर विरुद्ध आसा, देव तुका राखतलो म्हण तांचेर. देव तुका लिपयतलो म्हण सांगता. आय विल हायड यू अंडर द शॅडो ऑफ माय विंग्स. देव तुज्या आदांसान आयज तुका सांगूंक सोदता की तो झुजतलो. तो आपलो ताडो उबारून म्हणटलो, तूं कोणीय तुका स्वतावंक सोदता तो तांकां म्हणटलो, अरे तांचेर विरुद्ध वचनाका म्हण. लेट देम अलोन. There's somebody who's come here today. कोण तरी ह्या जाग्यार आयज पावला. तूं पयल्या फावटी आयला आनी भितरले भितर जायते झुजां चलता तुजे.
There's a lot of struggles you're facing. खूप सोंसता तूं. आनी तुका जायते फावटी दिसला कोण ना म्हूण तुका सोजमोवपाक कोण ना म्हूण, कोणूच तुका आदार दिवपी ना म्हूण. पण आयज देव तुका सांगूंक सोदता की तो तुजी आदान आसा म्हूण, आनी तो तुजी झूज झुजतलो म्हूण. तुवें फकत ताका आपलें जिवीत भेटोवंक जाय. You just need to give your life to Him. Father, I pray in the name of Jesus. Touch your people. तुका कसलेंय दुयेंस या पिडा आसा जाल्यार ह्या वेळार त्या जाग्यार हात दवर. जो जागो तुका दुखता त्या जाग्यार तुजो हात दवर ह्या वेळार. Just lay your hands wherever you're getting pain right now. And Holy Spirit, I pray, touch and heal your people, God. I command every bone issue to be healed, arthritis to be healed, sleeplessness to be healed, diabetes to be healed. I rebuke every infirmity, every growth, unnatural growth in your body. I say, get out in the name of Jesus. जेजूच्या नावान कडसर उंटा. Holy Spirit, I pray, touch your people. Thank you, Father God. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.